काणकोण तालुक्याच्या शेळी लोलये म्हणटा ती एक्सिडेंट जाला की स्कॉडा गाडी खंय सायडीक पार्क केल्ली आनी सायडीक पार्क केले तेन्ना मडगांवच्यान एक वेगनार कारवार वचपाक वताली आनी तागेली अकस्मात गाडये वयल्यान कंट्रोल केल्ली आनी ह्या गाडयेक हांगा फाटल्यान मारलो आनी हो इतलो धपको पावरफूल आशिल्लो हांगा मॅक व्हील सुद्दां तुटून गेले आनी ही गाडी सायडीक वचून पडल्या आनी मुखारल्या बोर्डाक आपटल्या आनी ही वेगनार मुखार वचून थंय थांबल्या. पळोवपाक शकता सामको भिशण अपघात जाला पूण मनशांनी ना. हें घडलां हायवे नंबर 66 शेळी म्हणटा ती आनी हो धपको पावरफूल. काणकोण तालुक्याच्या शेळी लोलया म्हणटा ती आज एक एक्सिडेंट जालो. ही गाडी रस्त्या सायडीक पार्क करून दवरिल्ली आनी एक मडगांवच्यान वेगनार गाडी कारवार सायडीक वताली आनी तागेलो अकस्मात गाडये वयल्यान कंट्रोल केल्ल्यान ह्या गाडयेक ताणें फाटल्यान धपको मारलो आनी धपको इतलो पावरफूल आशिल्लो की ही गाडी पार्क करून दवरिल्ली रस्त्याच्या सायडीक वचून एक टेलिफोनाच्या पोलाक आनी झाडां लागून उरली आनी वेगनाराची बरीच लुकसाण जाल्यात. दोनी एअर बॅग्स ओपन जाल्यात. मनशांनी ना पूण गाडये वयलो कंट्रोल केल्ल्यान एक्सिडेंट जाला अशी भितरल्यान म्हायती मेळ्ळ्या. इन गोवा खातीर दुशांत गांवकार काणकोण.